फिशरीज नोटिफिकेशन ऑलरेडी येयले 1 तारखेर बंद म्हणून तेच्यान पयलें 26 to 30th फिशरमॅनाक भायर वचपाचें मातशें बंद केलां ड्यू टू बॅड वेदर. सो आतां मोस्टली न्हू सगळे 100% वी हॅव स्टॉप सगळ्यांनी बोटी बंद केल्यो कुडबोण जेटीर. जे आतां आमचे लेबरजूय वचपाक लागले जायते बसींनी धाडले आनी कंटिन्युअस चालू आसा. And the ban period is for 2 months. It will start back on 1st of August. आज जे तुमी म्हणटा जे आयज सरकारान आश्वासनां दिल्ली कितें 50 सीटर टॉयलेट रेडी जातले म्हूण. आमकां ह्यो पावटी जे कॉलेराचो इशू जाल्लो जायते मानाय मेले आमचे जे जायतो इशू जाल्लो जेटी क्लोज करपाचो प्रिकॉशन्स घेतली तेन्ना टेम्पररी टॉयलेट म्हूण हाडले जे तेंचेर आमी बोटकारान पयशे काडून थंय दिल्ले आनी आमकां एश्युरन्स दिले की 50 टॉयलेट्स वील बी रेडी विदीन 3 months म्हूण. आयज सीजन काबार जालो, वी आर इन एंड ऑफ ऑगस्ट. आज पर्यंत ते टॉयलेट रेडी जावंक ना. आनी हांव नको आमचे ऑगस्टाक 1 तारखेर जेन्ना आमचे लेबरर्स परते येतले तेन्ना तो रेडी जातलोय जाल्यार म्हाका खबर ना. हे तुमी ही म्हायती तुमी फिशरीज डिपार्टमेंट फिशरीज डायरेक्टरा कडेन घेवची पडटली. कितले लेबरर्स असता हांगा टोटल अशे? आमचे अराउंड 3000 कितें लेबरर्स आसता आमचे कुडबोण जेटी. सो एक्चुअल फिगर वी डोंट हॅव बिकॉज इट वील बी विथ द फिशरीज. सो एप्रॉक्सिमेटली आय एम सेईंग एटलीस्ट मिनिमम 3000 आसतले. ट्रॉलर कितले आसा सध्या? आमचे ट्रॉलर अराउंड 150 आमचे पर्सिंग बोटीचे आहा आनी मे बी अनादर 150 फिशींग. सो टोटल अराउंड 300 आसतले. आनी तुमकां आनी कितें कितें थंय जावंक जाय अशें दिसता? जे टॉयलेट सोडल्यार फॅसिलिटीज सी फॅसिलिटीज आमी जे आतां जे हो जेटी आख्खे गोंयान भर ओन्ली फिशरीज डिपार्टमेंट हो तेंचे ताब्यान घेतला. सो देर आर लॉट ऑफ इश्यूज एट द जेटी जे आमकां आतां लुगार आसूंक ना. सगल्यांनी बोट्यो बंद केल्ले. जे मेंटेनन्स करतलो म्हळ्यार लुगार ना. जे अनलोडिंग ऑफ नेट्स करता लुगार ना. हे जायते इश्यूज जाल्ले. आमी ते फिशरीज डिपार्टमेंट आर हेल्पलेस. तेमचे कडेन जायना. जे पयलें जे युनियन चलयताले ते भाशेन हांव मागता सरकारा कडेन आतां हे युनियना कडेन आमी आतां फेडरेशन केलां. सगळे बोटकार बराबर आयल्या तांचे कडेन दिवचे म्हूण. कित्याक फिशरीज आर हेल्पलेस एंड दे कांट हेल्प इट बिकॉज म्हाका दिसना तांकां कोण आयकतात म्हूण. गेल्या त्या वक्ता थिंगा ते कॉलेरा भितरल्यान जायते जाण कोण मेल्लेले बी ह्या फावटी ते जावपा ना म्हणून कितें प्रिकॉशन कितें केलें? इट्स वन्स हांव आसल्या बोटींग बिजनसाक आसले 10 वर्सां जाले. पूण हो इशू जे कॉलेराचो आयिल्लो तो पयलेच पावटी आयकले. सो आय थिंक गव्हर्मेंट शूड टेक प्रिकॉशन्स ऑन दीस. जे आमचे जेन्ना लेबरर्स येता तेन्ना दे शूड पूट आमचे हेल्थ डिपार्टमेंटान जेटीचेर घालचे and there should be screening of all laborers. हे केले जाल्यार तशेंच there won't be any issues. We have to take precautions. ओके, तुमी टॉयलेट अजून जावंक ना तेचेर कितें बरयल्लें तांकां लेटर बी? ना, कित्याक थिंगा जेन्ना आमी गेल्ले तेन्ना तेजें काम रुफाचें काम चालू आसा. सो द वर्क इज नॉट स्टॉप. चालू आसा काम पूण ते पावसाक लागून हांव नको जातलें जाल्यार कंप्लीट. कितलो तेंप जालो काम चालू आहा तें? इट इज लास्ट 7-8 months दिसता. जेन्ना हे आमकां एश्युरन्स दिल्ले तेजे फाटल्यान तें काम जाल्लें चालू. पूण इट इज गोईंग ऑन. कितले टॉयलेट टोटल ते बांदता ते? 50 म्हणून सांगले. 50 टॉयलेट बांदपाक 6-7 महिने लागले. आय डोंट नो. या, थँक्यू.